पयली बॉडी जुनान पयलो मरण जाला. आमी एक पायर म्हणजे जे आमी लासतात ते आमी डेडिकेटेड टू कोवीड अशें दवरलेलें. पूण रोखडेच फटाफट अशें जावपाक लागलें, बॉडी वाडपाक लागल्यो म्हणून आमी त्यो 2 केल्यो. थोड्या दिसा भितर 3 करून मागीर आमकां कळ्ळें की हें मातशें हाता भायर वतलें. दिसाक 60-70 लोक वचपाक लागले म्हणटकच आमी इमिजिएटली भायर सायडीन आनी 4 पायर्स बांदले आनी 7 आमी पायर्स रेडी दवरले ओन्ली फॉर कोवीड. आमी एक डिसिजन घेतलें, कोविडाचें कोणीय असल्यार आमी करतले खंयचीय बॉडी, पूण ताका सांजचे टायम दवरलो आमी एक 5 की ताजे पयलीं आमी सगळे प्रायवेट कोणाली आसले हे आनी ते एक जावूं नाका म्हणून ते पयलीं केले. 4:30 पसून ज्याचे कोणालोय प्रायवेट बॉडी आसतात सदां, आनी कोविडाची बॉडी 5 ते 6 हाजे भितर दिसाक आमी 4-5 कांय न्ही कोण करताले. आमकां जागोय पावना आशिल्लो ते दरम्यान आमी हें नवें बांदून काडलें कोविडाच्या टायमार आनी लोकांनी खूब आमकां हातभार लायलो हें बांदून फटाफट करपाक आनी आमचें काम इजी करून दिलें आनी आमी कांय न्ही कोण त्यो जवळ जवळ 300-400 बॉडी कांय न्ही कोण कोविडाच्यो केल्यो. दिसाक असो पीक आसतना कितल्यो बॉडी लासल्यो तुमी? कोविडाच्यो 25-30 बसून लासल्यो. त्यो कश्यो काय विचारतले तुमी. 7 आमी पायर्स दवरलेले. 7चेर पयल्यो 7 गेल्यो, 3 वरांनी मागीर 7 गेल्यो, 3 वरांनी मागीर 7 गेल्यो, अशेंच आमी हें करताले ते. म्हणून एकदां अशें जातालें की आमकां जनरल बॉडीचे आशिल्ले तातूंत बसून आमी घालून हें केल्या. लास्टाक आमी त्यो एका सायडींतल्यो 6 चाकां दवरल्यो जनरल हाका. पुरो जातालें तें. आनी ह्यो 7 इवन 12-13 हातून आमी ते लासताले. पूण 3 वरां वयर आमी ते दवरनाशिल्ले. आतां कितें जातालें पळय, 13 जशें दवरले न्ही की 3 एका हातून पयलीं 4 13 भरल्यो, लायन लागताली, 13 भरल्यो, 3 वरांनी 5-7 परत आनी 13 घाल्यो, 26 वी वेर मॅनेजींग. नॉट ऑलवेज, पूण अशी परिस्थिती पीक टायमार अशी आयली की आमकां दिसा. तुम्ही पळयतात GNH.